तरी आमचे एक कचरा जो काडटाले लोकांचेर खंयचे तरी मनशान कचरो तिणें फक्त विचारले सेग्रिगेट कित्याक घेवना पिशवी काडून तिजे उडयली आनी तेका म्हाका तेका खबर नाशिल्ली आनी तेका मागीर कंप्लेन केली आनी तेका अरेस्ट केलो. खंय तरी एक आप पार्टी मेंबर वायरल करता की निलेश काब्रालान करता. निलेश काब्राल लास्ट 10 वर्सां कुचरे काडटा, फक्त 1 वर्स आतां जालें मुन्सिपालिटी काडटा, मुन्सिपालिटी हँडओवर केल्या. आनी अशें जर लोकांनी जर अशें तांकां रिस्पेक्ट दिना कित्याक आज कुचड्यार खंय गार्बेज दिसची ना. हें कारण कित्याक ते लोक काम करता आनी मन लावन करता. 45 लोक काम करता कुचड्यावयले गार्बेज काडपाक. आनी हें जर असले वापर जाली आनी असली गोश्टी जाल्यो म्हाका दिसता ते लोकांनी कित्याक काम करपाक जाय. सो म्हाका दिसता पुलिसेन आनी ते मुन्सिपालिटीन जें एक्शन घेतला इज करेक्ट एक्शन. हेजे फुडें जर कोण असलीं नाटकां करता रे तिणें विचारलें की सेग्रेट करून दिवं ना. हेका राग येयलो, हेणें बॅग काडलें आनी तिचें तोंडान उगडलें हें सारकें. सो म्हाका दिसता गोश्ट सारकी जाल्ली आसा आनी असलें आनी कोण करता जाल्यार हांव पुलिसान पयलीं सांगतलो तें अरेस्ट करपाक जाय. आमी केन्ना पार्टी पॉलिटिक्स करूं ना. कचरो आमी सगळे इवन हांव जेन्ना काडटालो, हांव जेन्ना स्वता काडटालो इतलीं 8-9 वर्सां तेन्ना घरा घरान घरान आमी काडटाले. कोणाचें घर हो काँग्रेस हो बीजेपी हो आप वो आनी कोणाचें घर नासलें. इवन आमचे कॅन्डिडेट ऑपोजीट रावले तेंच्या घरा वचून कचरो काडटालो. सो क्वेश्चन ऑफ आप बाप कांयच ना. आनी जे दाखोवपाक गेल्ले आसा की हेजे चूक जी आसा ही चूक न्ही. हो भुरगो जो जोझफ म्हणटा पळय भुरगो, हो भुरगो म्हाजेरूय स्टेटमेंट करता हेजे आवयक हांवें कितें केलां तें हेल्प. हो भायर सावन येयलो, घरान काम करना आनी आवयक देखून मारता असलो भुरगो. आनी ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता लोकांनी तेजेर म्हाका दिसता पयस करपाक जाय. पूण हो विशय सोडून लोकांक जेन्ना कचरो घरा कडेन व्हरपाक येता असलो ट्रिटमेंट दिवचो न्हय अशी विनंती करता लोकां कडेन.